हॅलो अम्मा, चार जण जेवण येतात काही. शिता कितले घालका? 1.5 पाव घाली पावता. 1.5 त्या कितले? हॅलो अम्मा, रांदप करतना मिठा लायक कश कळटा? अम्मा, दोग जाणां दाणी तयार करूंक 1 ग्लास तोरी दाळ घाल्यार पावतुवे. कसं ना, सगळे गांवा वाटचे प्लॅन आसवा, अर्ध ग्लास पुरो. ना हा जाय. अय्यो. हॅलो अम्मा, अम्मा कितले बेगीन घालका? चारी चारी घाला पुरो. अम्मा, दोग जाणांक चटणी करता जाल्यार बी तर न्ही मिरसांगी कितले घालका? 1 मिरसांगी खावंक पडा, ठीक आसल्यार 1 घाल, ना जाल्यार 2 घाल. कसं पूण एक सांगचें.